नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या साश्टीकार कार्यावळीत येवकार. 2 दिवसां पयलीं म्हणजे शेनवाराक गोंयाक whale shark preservation day world मनयलो आनी तातूंत भितर एक म्हत्वाचें उतर आमच्या मिनिस्टरान दिलां की आमी आमच्या दर्याच्या वेळेचेर जी झाडां रोयतात ती मारपाक दिवची ना म्हण. आनी हे तांचे कडल्यान उत्तर घेवपी हो म्हणजे आमचो पेले बाब. आनी पेले बाब म्हणटा ताजो इतलो की पेले हो सद्दां न्यूजपेपराच्या एंकराचेर येतालो, पूण ह्या एक स्टेटमेंटाक लागून गोमंतकान ताजी सारकी हेडलायन केली. सो ह्याच पेलेक आमी आयज आमचे बरोबर चर्चेक आपयल्यात. आनी पेले येवकार. आनी तूं म्हणटा अशें every day is a good day. आनी म्हाका एक सांगू, तूं सदां पेजीचेर येतालो, फर्स्ट पेजीर येतालो, पूण सकाळ येतालो. ते गोमंतकान सारको वयर हाडलो तुका, कितें दिसता तुका? देव बरें करून तुमच्या चॅनलान म्हाका आपोवन हाड म्हूण आमचे गोंयच्या लोकांक सदां हांव गोंयचें बरो उतर करतलो. आमी गोंय बऱ्या जाग्याचेर देवान आमकां रोंचल्या दर्या देगेर. तुमचे चॅनलान ऑर न्यूज पेपरान हाडां तें कायद्यान हाडां, कित्याक आमकां काल फिशरमॅनाक म्हूण तेमी म्हाका इनवायट केल्लो. आनी ते नॅशनल एनजीओ आनी तितूंक मोठे मोठे मनीस आसले. एक सेलिब्रिटी बायल बी आसली, दिया मिर्जा म्हणटा, दिया मिर्जा मिर्जा. आनी आमचो गोंयचो फॉरेस्ट मिनिस्टर बी आसलो. आनी आमची दोंद्याची फिशरी डिपार्टमेंट बाय शर्मिला बी आसले. सो जेन्ना मिनिस्टर उलयत उलयता मुजी तेजी इस्ती मुजेर गेलो, आमचो गोंयचो फिशरमॅन सेलिब्रिटी आहा म्हणलो. मागचोन म्हणूंक लागलो, जेन्ना हे फिशरमॅन वतांतल्यान पासांतल्यान राफसियांतल्यान कोस्ट करून केन्ना तांकां नुस्त्या पडना, एसले वेल नाजाल्यार डॉल्फीन नाजाल्यार कांसोळ्यो नाजाल्यार व्हडले रूख चुकोन दर्यांक आसतात ते घुसपोन तेंचें नेट चुंटलें जाल्यार आपूण तांकां 70,500 75,000 दितलो थ्रू फॉरेस्ट डिपार्टमेंट. हें तेणें ते स्टेजीचेर उतर केलें. आनी तें आमचे फिशरमॅन थिंग आहलो तेका लायक जालें आनी तेमी तेका ताळयो मारल्यो. आनी तेन्ना तेका बरें दिसलें आनी तेणें हांवें उतर म्हणलें विथीन 48 आवर्सां मदें ही आपूण ऑर्डर पास करता. बट तुका एक कित्याक लागून दिसलें तुका येदे व्हडले स्टेजीचेर वचून आमगेल्या दर्या वेळेवयलीं झाडां उरपाक जाय, ते रोयतात ती मारपाक जायना, दिसली कित्याक म्हणून? आं, तेणी मिनिस्टरान कितें म्हणलें, जेन्ना पेले आसले फिशरमॅनान गोंय बरें काम करून दाखयलां तेका लागून आपूण हे फिशरमॅना पासत कितें कोण दाखयतो म्हणूंक लागलो थ्रू तेगे डिपार्टमेंटाचेर. जेन्ना हांवें तेका देवान म्हज्या मनाक आयलें आनी हांवें तेका कितें म्हणलें, सर तुका तर फिशरमॅना हितू मोग आहा जाल्यार वो म्हाका आनी आमचे गोंयकारांक गिफ्ट दी. आज सोन तूं तुगे पेन घेवन कोणें तुजे बरी झाड कातरपाक ऑर्डर घेवन परमिशन मागल्या, तूं तें रिजेक्ट कर आनी कॅन्सील कर. जेन्ना फॉरेस्ट मिनिस्टर बसलो आहलो तो उठोन मुगे टेबलाचे हांव स्पीच दिता आसतना येयलो आनी आपूण तुमकां हे स्टेजीचेर उतर दित म्हणूंक लागलो, आपूण ती झाडां कातरपाक दिसना म्हणून. जेन्ना म्हज्या काळजाक बरें दिसलें, कित्याक हेणें एक फिशरमॅनान गोंयचे पासत गोंयकारां पासत मागलो ती वस्तू, ऑडियन्स इतलेय फूल आहलोले तेंचे उजीर तेणें हें उतर दिलें. आनी पेले तुगे तुगे हो जातकीर तुगे हो विडियो सगळे व्हायरल जातकीर आतां तुका रिस्पोन्स येवपाक लागला, इवन तुका भायल्यान रिस्पोन्स येवपाक लागले, तुका विडियो येवपाक. हय, सो ते तेजे विशीं कितें? म्हाका आज उर्बा दिसता. सकाळ म्हण हांव आज 6 मुगे भावा बारा नुस्त्या मारूंक गेल्लो कामदारां. उदकां सोत्तिंग आहा 6 गेल्ले आमी, 6:30 आमकां ताली मेळ्ळी बाणाली भायरी माली रांपून फोन चालो. आनी तुका हांव खरें सांगत पात्रांव, म्हाका रडो येयलें दुकांचें. जे आमगेले गोंयकार बरे शिकलोले बामण टायप ते दुबाय इंग्लंड जर्मनी ते म्हाका कॉल केले. आतां तुका हांवें व्हिडियो दाखयला, हांवें मिडियाचेर दाखयच का म्हूण कळ्ळें तुका, तुवें सांगिलां मागीर आपूण दाखयतो म्हूण. रोळो येयलें इतुली बोरी कोंकणी उतरांनी तेमी म्हाका शाबासकी दिली तुवें गोंयचे पासत चिंतील म्हूण. सो मुगे काळजाक खुशालकायेची दूख भोगली. इतुले आमचे गोंयकारांक गोंयचो मोग आसा आनी ते पोटाक लागून गोंयचे भायर पोट भरूंक गेलो आहाय, पूण तांकां गोंयचो मोग आनी तेंगे काळीज गोंय आहा, तेंगेले हातपांय दुसरे गांवां आसात. सो तेका लागून हांवें थिंगा स्टेजीचेर म्हळें 40 मिनिस्टर MLA सगळे एक वरस हॉलान तुमी चेंज जावन आमचें भांगराचें गोंय ब्लू ओशन भांगराचीं झाडां ग्रीन कलर हें आमगे आस तेशें दवरचें म्हूण. कित्याक जाय ते पयशे तेमी केले दुखून जाला न्ही पात्रांव, लास्टाक तूं येदें जेयता सगल्यांक पयशे जाय ते आसून फायद ना. सो तेम तें चिंतूंक जाय आमकां पयशांची आसा ना, आमचें भांगराचें गोंय थोडी जमीन आहा ती बरी भाशेन सांबाळपाचें. हें हांवें स्टेजीचेर 40 आमदारांक 40 मिनिस्टरांक मागोलां. आयज सावन आमगेले कॉमन पिपलान प्रोटेस्ट केलो जाल्यार तेंगे ऑर्डर गोंयकारांक जाय तेशी दिची म्हूण. आनी म्हाका एक विस्वास आहा ते चेंज जायत वयताय म्हूण. ओके आं, कित्याक इलेक्शन येता म्हण इलेक्शन हांवें तेंय सांगिलां सरा स्टेजीचेर तुमगेलें 2027 इलेक्शन आहा, जरी तर तुमी गोंयचे पासत गोंयकारां जाय तें कोनाय जाल्यार तुमी बाय बाय जातले म्हूण. ते दोणाय लोक हांसोंक लागलो कित्याक मिनिस्टर हिंगा हांव हिंगा दिवपाची कसली गरज ना. ओके, पूण एश कितें आहा लोक बेजार आहाय चोय आतां सद्या लोक बेजार आहाय, वेव्स खुंयच्या वयतो ती कांय कोणा, पूण एक काळजान दूख लागता गोंयचे वोटर आनी गोंयचे लोकांक जेन्ना ते काळजानसून हे MLAक भायल्यो पार्ट्यो लायक बॉम्बे दिल्ली पार्टयांक मोगान BJP नाका वो वोदोन नाका म्हूण वोट मान दुसरे हाडाय, लास्टाक जिकोन तरी ते आमकां घात कोताय आनीक दुसरो गव्हर्मेंट फॉर्म कोताय तेन्ना आमचे सो मनशां काळीज दुखोता गोंयकारांचें गोंयकारांचें. आनी हें केन्ना बंद जावपा ना. हें आमगेलें लोकांनू तेंकां एक बूद शिकोवपा जाय आनी देवानू तेंच्या मनां घालपा जाय, हें करूंक दिवपाक जायना. ओके, पयलीं मातशें आतां आमगे मातशें चड सिरियस जालें, मातशें तुका लायट हाजेर वता. काल तूं दिया मिर्जा मेळ्ळो, इत पयलीं केन्ना मेळ्ळो काय कालू? सर सॉरी टू से हांव मरे टीवी बी जोबो चोयना. हां, मुगे लायफान दोयरो नुस्त्या आनी मुगे काम. आनी सचिन सचिन लोक ते दोणा क्रिकेट हेस्ट आसता गॉड म्हणटा तेका, हांव गॉड म्हणा, but he is a biggest star for India and world. कित्याक तेणें कितें केलें तें आख्या वर्ल्डान चोयलां. So I always praise him. आतां तुवें सचिना नांव काड म्हणून म्हणटा, आमचे गोंयचे गोव्हर्मेंटान ऑर इंडियेचे गोव्हर्मेंटान सचिना असोले सेलिब्रिटी गोंयचे इंडियेचे वर्ल्डाक नांव दवरलें तेमी, तेका गोंय सारकी हुश आहा सचिना. ओके, तेका एक घर स्पॉन्सर्ड नाजाल्यार काडून पूण दिचें मुगे हेजे. कित्याक आमडी आज क्रिस्तान रोनाल्डो मेसी ते दुसरे गांवांत खेळटाय म्हणटो तेका बरी बरी जाग्यांचे घर काडून दिताय. सो हेसलो गिफ्ट गोंयची ऑर इंडिये गव्हर्मेंटान तेका दिचो. कित्याक सचिनागे चेड्यान तेगे बायलेन आनी सचिनान म्हाका खूद उलयत तेदो सांगिलां, Pele I my son my daughter love Goa म्हूण. Okay, because of my wife family तें हांव नको. So these people love Goa. आनी जेन्ना तो गोंय येयलो जाला तेणें हेंय उतर म्हणलो आहा, I will teach colleges खूद cricket like 1 month 1 college how to hold bat, how to ball, how to defend. So हो मनीस येदोळो world number richest and best cricket हो मनीस आमगे गोंय फुकट कॉलेजी इस्कलां म्हयन्या एक एक पाट शिकोवपा रेडी आहा. असो मनशां welcome करपाचें, ट्युरिजमूय वाडटलें, सगल्या लोक लायक जातले. सो पयलीं तूं म्हाका दिया मिर्जा सांगतालो, दिया मिर्जाचे तुका म्हणल्यार तूं केन्ना पयलीं मेळ्ळें बी काय म्हण तिका? ना, हांव ती केन्ना मेळना आनी सॉरी म्हाका ती नांवूय येना जालें स्टेजीचे. सो ते म्हणूंक लागलो, हांवें सांगिल्लें रे मुको इंग्लीश तितू बरी उलोवपा जायना इंग्लिशीनूच. ती उठोन म्हणूंक लागली, you are speaking very good English and I can understood your English. आनी मागीर उलयता ते मुगेलें उतरां लायक जालीं. जेन्ना हांवें आमचे फॉरेस्ट मिनिस्टराक राण्या म्हणटा तेन्ना झिलका झाड कातरपा बंद कर, आनी आमगे मिनिस्टरान कितें सांगिल्लें आपूण बंद कोत म्हूण, तेदोन ती डायरेक्ट मिनिस्टरा सांगूंक लागली आमले बोम्बेच्याय मिनिस्टरा सांग झाड कातरपा बंद म्हूण. ओके, म्हाका एक आनी एक म्हाका तुका सांगा, इतले सांग हिरोइनी बिनोइनी जेन्ना तुका सेलिब्रिटी मेळटाय तुगे बायले रिएक्शन कितें आसता? चोय मुगे बायल मरे, मुगे बायल is very very good wife आनी she is very hard working wife आनी शी is always. नांव सांग, नांव सांग. तेगे नांव रेणुका आनी ती born and grow up in Fatorda. Doctor ती, आयुर्वेदीक डॉक्टर ती, आनी शी ऑलवेज सपोर्टींग मी. आनी जेन्ना असो ऑल कॉन्सर्ट प्रोग्रामा म्हाका इनवायट केलो न्ही, हांव रातीको बायलेको उलोवपा लागलो, बाये थिंग सगळे ऑळ मनीस आहा, कोंकणी उलोवचें इंग्लिशीन उलोवचें, तांकां आमगे कोंकणी अंडरस्टँड जावपा ना, but this is a national programme. मुगे बायल म्हणूंक लागली तूं क्रावड चोय आनी कोंकणी जावं कोंकणी उलय, इंग्लीश जावं इंग्लिशीन उलय. हांव मातशें नेरोज जालो, पूण मुगे केन्ना कितें कोत जाला पयलीं देवा उतर घेवप. देवान म्हाका बरे 2 गिफ्ट दिले. एक गिफ्ट म्हणटा तो मिनिस्टरालो सतोऱ्यांनी 5,000 आमचे हारीबावांक, दुसरो गिफ्ट म्हणटा तो गोंयकारान दिले तेणें झाड कातरपा आपूण बंद करता म्हूण. It's in record on media, TV, news paper. So this is the biggest gift God gave me. पयलें तूं आतां म्हणटा की हें आमचें गव्हर्मेंटान हें केलां की तें आमचें जर कितें तुगें झाड कातरून गेलें किंवां ताका वाचयलें जाल्यार पयशे मेळटले. एक म्हाका सांगात, सद्याक एक नाये म्हणल्यार गोंया खातीर एक सारको कन्सर्न तुगे दर्या हाचेर सांगता तुका की डॉल्फीन मरपाचे केसी वाडल्यात आमच्या आमच्या काणकोणा सायडीन. एक 3 म्हयन्या भितर 3 डॉल्फीन मरून रेजे आयला. सो कितें एनवायरमेंट चेंज जाला, कितें जाला? डॉल्फीन मरपा म्हळ्यार मुगे एक्सपिरियन्स प्रमाणे दर्या कडेन around 44 years in the ocean is first oil. जेन्ना व्हडले स्टिमर बार्ज्यो एशियाच्यो आमगेलो दर्यो क्रॉस कोत्ता ते चोरयां, आमगे गोवोरमेंटाकय सॅटेलायट कॅमरा नाय, दुसरे युरोपा आहाय आनी गोवोरमेंट कोत्त म्हूण म्हणीत आहा, पूण आतां दुखून जाल ना. हांव आमचे प्रेजेंट गोवोरमेंटाको मागोता, CM Pramod सावंता कडेन हो इनवेस्टमेंट केलें जाल्यार आमगेले ocean which is a cleanest sea in the world, blue उदक आनीक ल्हारां दोयेलीं, हें सांबाळपाक तेसोले कॅमराक देसपेज कोचो. त्यो व्हड बार्ज्यो आहाय त्यो राती 12 मरे ती ऑयल पेडी जालो सोटाय, आनी ती 2-3 टन न्ही, ती 5,000 10,000 टन सोटाय. मागीर ती म्हयन्यान म्हयन्यांनी आमगे वयर येता आनी ती टार बॉल जाता काळेले, आनी ती मागीर आमगे ट्युरिजमा बरें न्ही, आमगे नुस्त्या बरें न्ही, आमगे पांयां लागून आमगे गांव पेडी जाता. So number 1 is tar the oil, आनी नंबर 2 जेन्ना हो कोल आमगेलो इंडिये शिवरा जालो आहा, 1 ओ 2 मनशां लागून हें गोवोरमेंटान बंद करचें. ओके, खंयच्यान कार्गोन वयता, कार्गोन कोल आहा तो आमगे सियांतल्यान पासू जावपा दिना, दिवपा शिरीपणा हे इंडिये गोवोरमेंटान. तेजेर तो कोल पण पण नुस्त्या हान हान ब्रिथींग बंद जावन येसो डॉल्फिना, कित्याक डॉल्फीन मरे 5 मिनटां उदकां भितर आसल्यार 2 सेकेंड वयर येता. डॉल्फीन मनशा भाशेन ब्रीथ करता. सो येसो मनशां कोल पोल्युशन ऑयल कोता येना. आनी तिसरें म्हणटा तें बाय एक्सिडंट, बारीक म्हणटा तें केन्ना बोटयां बी घुसपोन इंजर्ड जाल्या मोता. बट 2 वस्तू म्हणटा त्यो ऑयल आनी कोल. मुगे एक्सपिरियन्सान. I am not a scientist, I am not a education, but this is my experience. दोयऱ्यांक वाचता तुजी बरी हांव येयल चोय, हांव सकाळीं दोयऱ्या आहलोलो सायन्स आतां तुमी आपयल मू येयला कित्याक गोंयच्या लोकांक काल कितें बरी खबर जाली ती दिवपाक. ओके, म्हाका एक सांगा, आतां हेजेर आतां करपा जाल्यार हें सगळें सांबाळपाक जाय जाल्यार एग्जॅक्टली कितें करपाक जाय? तें सांबाळपाक जाय जाल्यार आमचो आतां हांवें हें उतर म्हळ्यार थोडे म्हाकाय गाळी मातले, मुजेरी बॅड उलयतले. जेन्ना एक चुकता जाल्यार ताका बोगशीचें म्हूण आमचे क्रिस्तांव धोंद्याक आसा. सो जेन्ना हे मिनिस्टर चुकताय जाल्यार तांकां बरे नदरेन बोगशीन तें कळ्ळें बरें उतर घालून चोय आतां हो आमगेलो हेल्थ मिनिस्टर म्हाका तेजे बरें कॉन्टेक्ट ना. I met him first time personally stage. आनी हांवें दोनी उतरां मागलोली ती तेणें दोनी केली. I am not a influencer or I am not a politician, I am not even sarpanch, but he तेणें मुगे काम केलें लोकां पासतूय आनी आमगे फिशरमॅन भावा पासतूय. तेशें कोन्न हांवें तरी आमगेले विजया सांगल्या, विजयी कोता मुगेले, वेन्जी सांगल्या, वेन्जी कोता, आमगेलो सीएमाक सांगल्या, सीएमान आम 5000 जमीन दिली. तेणें चोय तेणें उतर केलो मरे पात्रांव पयर एसेंब्ली आमगेले युरीन नांव काडलें, विजयान नांव काडलें. जेन्ना सीएमान आनी फिशरी मिनिस्टरान तेंची 5000 दिल मुडी ते दितले, म्हाका विस्वास आहा. So I trust like that people should trust. ही उतर तुका कितले तेंप जालो, कितले तेंप जालो? ना ना, ती डिसेंबरा 3 सेंट फ्रांसीस झेवियराक हेस्ता दिसा सीएमान उतर केल्लें. But they are doing paper work, they are doing inspection. आतां मुगे लायफान टुरिज्म फिशरी डिपार्टमेंटान तूं येन येन इन्स्पेक्शन कोन्न जाग वयताय. आमगे प्रेजिडेंट आमगे हारिया मागीर मार्किंग बी केले तेमी. सो ते दितले म्हूण म्हाका विस्वास आहा. बट सम लोक बेस्ते उलयताय ते तुका फटयतले फटयतले. I have विस्वास, म्हाका घात केलो जाल्यार हांव भायर सावन उलयतलो आनीक आमचो लोक आयकपाक रेडी आसा. ओके, पूण म्हाका एक सगळें आतां सांग म्हाका, तूं इतलो सेलेब्रिटी, तुका सगळे टिवीचेर तुका आहा, तुका इवन आज आमगे इंटरव्यू आसता तेन्ना तुका ते आमगे नॅशनल चॅनलान सांगलां तुका आपल्या इंटरव्यू जाय म्हण. सो इतलें आसतना तुका केन्ना दिसुना की पॉलिटिक्सा भितर सरचो, बाणावले खंयच्याय इलेक्शनाक बसचो, अशें केन्ना दिसुना? म्हाका पॉलिटिक्सांक येवपाक भिरांत दिसता आनी पॉलिटिक्सांक म्हाका येवपाकूय नाका. कित्याक? कित्याक हांवें म्हजे लायफांक पॉलिटिशनाक जिकोवन हाडल्याय आनी तेंगे जिकोन येतरीच तेंगेलो ग्रीन कोर आहा तो रेड कोर जाता, रेड कोर आहा तो ब्लॅक कोर जाता, तोय चोयला. म्हाका हे नांव काडपाक नाका, पूण हे पॉलिटिशन म्हूण ते 3 भाशेन कोर दाखयताय. सो हे कोळे कालतिकाय जावन आसोन नासोन काम करून गोंयच पासत करपाचें. कित्याक काल हांवें आमचे मिनिस्टराक सांगलें, राणो हेल्थ मिनिस्टराक, विदावट पॉलिटिशन विदावट MLA 25 आमी काम करतले गोंयचे. You don't have to be politician. ताणें आनी एक थिंगा बरो स्टेटमेंट केला की असली जेन्ना कितें करता तेन्ना जे एडवायजरी कमिटी घालता तेन्ना पॉलिटिशनां घालनासतना जे कोणाक तेजें हें आहा कितें तें आमचें तेजें गिन्यान आहा, म्हणल्यार नुस्त्याल्या नुस्तेकारांक मागीर आमगेले एक्सपर्ट्स आहात तांकां घालून एक कमिटी करपा म्हणून हेंय उतर दिल्लें आहा. तशें जावपा जाय. आतां हे पॉलिटिशन कितें कोताय, आपूण मिनिस्टर जाला आपणागे बायले ते हितून घाताय कॉमिटी, आपणागे बायले तेगे आपल्या वकसा मेवण्या तेगेले माशेनागे चेड्या कॉमिटी घाताय आनी तेंक तेंगेले फुलयताय आनी गोंयच भायले आमगे गोंयच लोकांक घालूंक जाय गोंय सांबाळपाक. So here is only politics and grabbing money. ग्रेसकाय गोंयची ही ग्रेसकाय तेमी आशा सोडून दिवपा जाय. कळ्ळें तुका न्ही? ते पयश करूंक सोदताय. This is not good. I will always pray to God they should bless them. So आतां आमगे हे भासाभास थांबयता आसतना तुका जर आतां आमगेल्या लोकांक कितें सांगपा जाय, कितें सांगून दिसता? म्हाका आमचे गोंयच्या लोकांक सांगपाक जाय, आज गोवा is beautiful. आमी गोंयचे एक्टरिस्ट एक्टरिस्ट जे म्हाका खबर आहा, आज म्हाका चॅनलां आनी लोक आनी कोण कोण आपयताय, कितलो टायम वेस्ट जाता तो काम आसतना गोंयच पासत हांव म्हजो टायम घालून लोकांक मेळोंक वयता असलीं कामां करपाक. हे एक्टरिस्ट बाबडे कितले आखे गोंयचे चारीय कोळशांनी आपणाली पेट्रोल म्हूण बायक ना जाल्यार गाडी ना बासीन वचोन गोंयचे पासत झुजताय आनी गोंयचे पासत झुजताय ते इलेक्शनां बसपानी आनी बोळसां भरपानी जायते बरे क्वॉलिटी एक्टरी गोंय राखोंक आनी म्हाका तेंचें नांव काडपा नाकाय तुम जाणाय कॉमन मॅन लायक तें नावेलीचें प्रतिमा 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 आमचो तो सदां कळसो आंगा लायता तो आमगेलो वास्कोचो आमगेलो मागीर शंकर शंकर पणजी शंकर पणजी आमगे एंटनी ते जायते सिरियसली म्हाका सगळ्या नांव येना कित्याक I am bad in name येसो मनशां गव्हर्मेंट एमएलए मिनिस्टरान तेंगे बोबाटीचें काम स्टॉप करची कित्याक दे वेस्टेड there time आनी ते मागीर काम करूंक पावनाय. सो हांव गोंयच्या लोकांक मागोता येसो मनशांचे बॅड कॉमेंट मानाकाय तुमचे चड पर्सनल तेंचे बरे प्रॉब्लम आहल्या आनी तेंचे पासत मागप मिनिस्टरां एमएलए पासत मागप ते बरें जाल्या पुरो ते चेंज जाल्या पुरो म्हूण कित्याक आमचो गोंयचो लोक अमेरिका इंग्लंड जर्मनी हॉलंड म्हाका कॉल कोताय पेले बाब हांव गोंय येता तुका कितें गिफ्ट जावा तेजेर म्हाका कोटा गोंयचो भायर आहा तांकां गोंयचो मोग आहा म्हूण. सो ते पासत I will promise Goan people हांव सदांच गोंयचे पासत आवरतलो विदावट पॉलिटिशियन पॉलिटिक्स येनासतना येनासतना. सो ह्या हाजेर आमी ही आमगेली भासाभास थांबयतात. पयल्यान एक म्हणल्यार की गोंय सांबाळपाचें जाल्यार सगळे गोंयकारांनी फुडें येवपाक जाय. सगळे गोंयकारांनी हें गोंय सांबाळप आपल्यालें सामकें सगळ्याक व्हडलें काम म्हणून आतां सगळ्यान फुडें येवपाक जाय. सो म्हाका दिसता ह्या आमगेल्या भासाभासेंतल्यान जे कोण आमगे आयकतात चोयतात तांकां हो एक मॅसेज पावला आसतलो. सो तूं येयलो तूं म्हणटा तूं सामको बिजी आसतना तुगे रांपोण सोडून तूं येयलो ताका लागून काळजांतल्यान देव बरें करूं. देव बरें करून तुमच्या चॅनलाक आनी न्यूज पेपराक कित्याक तुमी गोंयचे पासत गोंयची बरी खबर लोकांचे दोळ्या मुखार आनी कानाक घालतात म्हणून. सो आनी आमचे सगळे पळोवपी आहात तांकां देव बरें करूं. पळयत रावात Gomantak TV. Every day is a good day.